मोगाच्या भावा बहिणीनं काल संजय एका बहिणीचे म्हाका फोन आयले आणि ती बहीण काल सकाळी मागण्याक आयिल्ली. खळा नासतना शुक्रारा ती मागण्याक येता आणि कालच्या दिसा तिच्या तेसावा खातीर आनी एका भावान मागल्लें. तिका तिच्या घरा लागसार जायतीं कुडां आसात आनी एक बिल्डींग आसा तातूंत जायतीं कुडां आसात आनी ती कुडां शिकच्या भुरग्यांक ती भाड्याक दिता. ते रावन 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां आणि पटल्या जायत्या दिसांत ती म्हाका सांगताली फादर कोणी भाड्याक येवन रावाना कोणी भाड्याक येवन रावाना म्हणून. काल तिचे ते सांगून एका भावान तिच्या खातीर प्रत्येक तरां मागलें सकाळी आनी संजय ह्या बहिणीचे म्हाका फोन फादर त्या भावान म्हजे खातीर मागिल्लें नेंगी सांजे भितर सगळीं कुडां भाड्याक दिवन गेली फादर. देखून त्या भावाचे नंबर दिया फादर. त्या भावाक म्हाका देव बरें करूंक म्हणूंक जाय म्हणाली. हांवें सांगलें त्या भावाक देव बरें करूं म्हणना नाका देवाक पयलें अर्गां दी म्हळें. त्या भावाक तुवें मागिल्लें म्हाका मेळ्ळें म्हणून ताका तुवें देव बरें करूं म्हणची गरज ना बदलाक ताजे मागणें स्विकार केल्ल्या त्या देवाक अर्गां दी म्हळें. भावा भयणीनो सबार पडी जायतो लोक म्हजे सरशी येता आनी म्हाका म्हणटा फादर तुमी मागल्लें मेळ्ळें तुमकां मस्त देव बरें करूं. हांवें सांगलें म्हाका देव बरें करूं म्हणा नाका देवाक अर्गां दिवंक सुका नाका. आज हांगा आशिल्लीं जायतीं तुमी हांवें पळयलां टीव्हीचेर जायत्या भावांचे कार्यक्रम ते भावा पळयतात हांवें मागिल्ले वरी कोणा बरें जालां येया म्हजें नांव काण सांगा आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता. त्या भावान म्हणलें की तुमकां कोणे मागिल्ल्या वरी तुमकां बरें जालें म्हणून सवालां करतना तो आनेकलो साक्ष दिताना विचारता कोणे मागिल्ल्या वरी तुका मेळ्ळें. भावा भयणीनो आज सुखोवणी हांव तुमकां सांगता आयच्या दिसा आज तुमी सुखोवणी देवाक दिवची वडवीक देवाक दिवची महिमा मनशांक दिवंक वचनाकात. वडवीक देवाची महिमा देवाक तुमी वाखाणा नावाड आनी कितें जाता म्हणलें पळया कांयच तुमकां उणें जावचें ना. खंय एका घडये न्ही एका दिसा न्ही खंय वर्सां ये पोटी न्ही देखून आमी म्हणटाव न्ही तें कांतार घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसेतलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसेतलो स्तुती ताची संतोषान हांव गातलो. हरी एक घडी म्हणल्यार बरी भाव भयणीनो देवाक आमी वखाण जाय. तूं आज जीवस आहे देवाक आमी वखाण जाय. तूं आज बऱ्या भलेकेंत आसाय देवाक आमी वखाण जाय. आज तुका हांगा फाव केला देवाक आमी वखाण जाय. सबार पटी आमी विसराता. देखूनच त्या भयणीन म्हाका फोन करन त्या भावाचे नंबर विचारले ताका देव बरें करूंक जाय म्हणून. हांवें नंबर दिवंक ना. हांवें सांगलें ताका तुवें देव बरें करूं म्हणची गरज ना. आमी सांगाता मेळोवन मागल्लें बावडतान मागल्लें देवान तुका दिला देवाक तूं अर्गां दी. देखून हर एका शुक्रारा सुखा नासतना पयलें अर्दो घंटो देवाक अर्गां दिता मेळिल्ल्या उपकारांक उबें रावन आनी तो अर्दो घंटो पावना विनवण्यो मागीर. हांवें सांगलें आतां देवा लागीं विचारूंक वचनाकात पयलें सांगचें हांवें मेळिल्ल्या उपकारांक देवाक अर्गां दिया ताका वाखाणा. देखून भावा भयणीनो आज तुवें आनी हांवें देवा मुखार आमकां आमी खालतें करीस. हांगा आसले हर एकल्यानी आमी देवाक काल जायचे. तशें म्हणटाना आदल्या हप्त्यांत एका भयणीचे म्हाका फोन फादर तुमचे शिकवणेंत हांवें आयकलें पयलो स्थान मान देवाक दिसय म्हणून. हांवें सांगलें वय पूण म्हाका कितें सांगता मुल्की वचूं मागण्याक वचूं मुल्की वचूं मागण्याक वचूं म्हूण कितें म्हाका मोतें सांगता पूण म्हाका गो वचोंक सोडिना. गो वचोंक सोडिना जाल्यार हांवें आयल्यार तें पाताक न्ही फादर. तुका सर्गाक येताना तुजो गो वचोंक सोडिना जाल्यार कितें करताय की म्हळें हांवें. तुका सर्गाक वचोंक जाय म्हणटा न्ही तुजो गो म्हणटा तुवें हेचें नाका म्हणजे सांगता तूं ये एम कोंडाक म्हाका तें सांगात दिवंक म्हळ्यार तूं कितें करताय की म्हळें. देवाक पयलो स्थान मान दिल्यार देवा उपरांत गोवासो मोकून तुमकां कळटा. भुरग्यांक कशें चलयचें म्हूण कळटा भियेनाकात. तशें म्हणटा आनी एका भयणीचे म्हाका काल फोन काजार जावन 15 वर्सां जालीं फादर गो आसलें सगळें काणये म्हजें भांगार आनी कितें आसलें पुराय व्हरून गेला खंय गेला नपयस जाला. आज म्हाका आधार ना
म्हज्या पुता सांगात हांव आसा, पुता कशें बसचें, हांवें कशें जिवचें. हांवें सांगलें कितली प्राय तुका, 40-5 वर्सां. काम करूं जायना. म्हाका काम करूं जायना फादर. ते 15 वर्सां काम करिनासतना गोवान जोडलें खावन हाडलें पुराय खावन हांवें सांगलें कित्याक काम करूं जायना. जाय जाल्यार अर्जंट खंय एका बाबाक तुजें हें आसा पासपोर्ट आसा जाल्यार ताका कामाक ताच्या घरा जाय खंय थंय भुरग्यां पळोवंक त्या भुरग्यां पळोवंक आनी 10,000 तुका सांबाळ दिता खंय तयार आसा म्हळें. ना फादर हांव मोठी आसा म्हाका काम करूंक जायना. कालच्या दिसा आयकल्लें उतार भावा भयणीनो. कित्याक आज आमी कित्याक पडवण पडटा. देवाक दिवचो स्थान मान, देवाक दिवची महिमा, देवाक आमी वाखाणचे सोडल्यार आनी मनशाच्या फाटल्यान गेल्यार अशें जाता भावा भयणीनो. देखूनच जेजू सयत पयलीं काल जालो आपल्या बापाक, संवसारांतल्या अधिकाऱ्यांक पदवेदारांक न्हय भियेनाकात. आमी वाचता फिलिप घरां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळू 5-11 पळया जेजू कशें आपल्या बापाक महिमा दिता पळया. आनी जेन्ना तुवें देवाक महिमा दिल्या आनी देव तुका महिमा फाव करता. वय की नाही पळया सारकें ऐका. तुमी जेन्ना देवाक महिमा दितात देव तुका महिमा फाव करता. वय की नाही पळया फिलिप घरां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 2 आनी वळ 5-11 म्हणजे फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 5-11. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. पळया न्ही गे. देखून भावां भयणीन हांगा आसल्या तुका या म्हाका हांगा आसल्या आमकां हर एकल्याक वाट जेजू, सत जेजू. कोण हा बरी जाय जेजू बरी. देखून तुमचे मन जावं दी क्रिस्ता सारखें. सैमांत देव, सैम भितरलें सैम देव, सैमांत देव आनी तरी त्या समासमपणान तो लब्धून तो देव म्हणून संवसारांत हांव देव, हांव तुजो रचणार, हांव तुजो सोडवणदार, हांव तुजो राखणदार म्हणून सैमान तो देव जाल्यार ते सैम काण घेवन ताणें ह्या संवसारांत तो जियोंक ना. बगार मनशा सारको जावन तोय संवसारांत मनीस मनशा सारको जावन सर मनशा सांगता एकवटान म्हणल्यार बरे समान रितीन तो जियेलो. आनी गुलामपणाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली गुलामा बरी देवा मुखार ताणें ताकाच संपूर्ण तरेन खाली केलो. मनशा रुपात तो दिश्टी पडलो, मनशा रुपात तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कल्त करून मरणा पर्यंत आपणाकच कल्तो कर्ण कोणा मुखार देवा मुखार आपणाकच ताणें कल्तो केलो देवा मुखार मरणा पर्यंत. कुर्साच्या मरणा कुर्साच्या मरणा पर्यंत सैतानान ताका सांगलें सगळो संसार दिता, पदवी दिता, अधिकार दिता, तुका गद्दीचेर बसयता म्हळ्यार सैतानाक तो खाल जावं ना. तुजो देव असो रायकी म्हणून पिलातांनी सरता पिलाताक तो खाल जावं ना. मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत बापाक सगळींच्या बापाक तो खालचो जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. देखून देवान ताका अति उंच उबारला आनी देवान ताका अति उंच उबारला आनी सर्व नावाप्रास वर्ते नाव ताका दिलां. आनी अशें ताणें खुशी वेली बागवाजय म्हणून ह्या नावाक हरी एक दिंबी कोणाक पांय आसात तांणी हर एकल्यान दिंबी घालूंक आसा. कोणा मुखार तूं राय म्हणून दिंबी घालूंक जायना म्हण नाका, या तूं व्हडलो गवळी म्हणून दिंबी घालूंक जायना म्हण नाका, तूं व्हडलो दोलक्या आसा तुका दिंबी घालूंक जायना म्हण नाका. तकड्यांनी दिंबी घालूंक आसा ताच्या मुखार घाली जाय दिंबी म्हळ्यार त्या प्रमाणे देवा मुखार काल जायनासतना देवाचो आदार सोडल्यार जायना भाव भयणी. देखून आमचो भाव आसा हो हर एका शुक्रारा हेरां खातीर सकड उबे रावन मागतना तो दिंबी घालून हात वयर घालून मागता सुखान आसतना. आनी थोड्यो भयणी आसात हर एका शुक्रारा मागण्याक आयिल्ली दिंबी घालून 5 कणी ती दिंबी घालून हात वयर घालून हेरां खातीर भेटयतात. त्या नावाक मान महिमा जेजू म्हणल्या नावाक मान, जेजू म्हणल्या नावाक महिमा. देखून वडवीक ताची भावां भयणीन. देखून आमी गायता पुरा म्हणजे 140 गायनां गितां कंतारां ताका महिमा दिवन. देखून तू बुकाचें नांवूय दिलां हांवें कितें महिमा. 18 वर्सां चुकोवना म्हणजे टायटल चुकाना भियेनाकात. इंग्लिशान ग्लोरी टू गॉड, कोंकणींत महिमा देवाक आनी कन्नडान स्तुती महिमे.
आज सकाळी उठता उठताना म्हाका एक मोबायलार मेसेज आयल्या, गोल्ड मेडल विन जाल्ली सयत ते मेडल आपणायचे जाल्यार तांणी तकली बागोवन ते मेडल घेजे खंय. बंगाराचे पदक मेळिल्ले, गोल्ड मेडल मेळिल्ले आत पळय, येया म्हाका गोल्ड मेडल मेळ्ळा म्हणून अशें ते मेडल आपल्या गळ्यान घालिनात. बदला कितें करतात, तांकां ते गोल्ड मेडल दिताना तांणी कितें करूंक आसा, तकली बागोवंक आसा. पण आतांच्या काळाच्या तरणाट्यांक, चल्यांक आनी चलयांक तकली बागोवं नाका. कोणा म्हजे मुखार न्ही, ताज्या मुखार. देखून तर आम्ही सोलवता भाव बहिणीन. आदल्या दिसा म्हाका आनी एक SMS आयलें, कोण देवा मुखार दिंबी घालता ताज्या मुखार देव उबो रावता, उबे रावल्या देवा मुखार ह्या संवसारांतलो कोणूच उबे रावंक शकचो ना. तूं देवा मुखार दिंबी घालतना देव तुज्या मुखार उबो रावता, आनी तुज्या मुखार उबो रावल्या देवा विरोध कोणूच ह्या संवसारांतलो उबो रावंक शकचो ना. ते तुकाच तूं विचार, तुका देवा मुखार दिंबी घालूंक जाता गी सर. देखून तो भाव बहिण फादर जर इतलो हें जाला, घट्ट जाला, देवा मुखार तो कालतो. देवाक दिवचो मान स्थान महिमा कोणाक सुकोणी दिवंक नात, येदोळी दिव ना आनी की दिवचो ना. म्हाकाय दिनाका. हाचे पयलीं दैत्य दाखले तुमकां दिल्या. देखूनच देवाचे उतर आमकां सांगता, महिमा देवाक, महिमा जेजूक. जेजू जल्माल्या घडयेस आंज बडवे येतात आनी ताका महिमा दितात. पळया, ऐका, लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 ओळ 14. लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 आणि ओळ 14. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. कितें म्हणटा ऐका, महिमा देवाक, महिमा देवाक अति उन्नती. कितें म्हळे, महिमा आंजानी कितें म्हळे, बडयांनी कितें म्हळे, महिमा महिमा देवाक देवाक उन्नती. अति उन्नती. आणि त्या दाळ कितें जाता, आणि शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसारी. शांती देवाक न्ही, शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसारी. महिमा देवाक दिताना तुका कितें बसयला, कितें बसयला. आज कोणी म्हजे सशी येवन म्हणटा म्हाका शांती ना फादर, म्हाका समाधान ना म्हणटा, हांव सीधा सांगता, कित्याक तुवें देवाक पयलो स्थान मान दिवंक नाय, देखून तुका शांती ना, तुका समाधान ना. कोणी तो जावं दी, म्हज्या मतीक शांती ना, म्हज्या मतीक समाधान ना, सीधा सांगता, तुम्ही देवाक पयलो स्थान मान दिवंक ना. तुम्ही हर एका घडये म्हणल्या बरें चिंतनांनी, शब्दांनी, करण्यानी, बघनांनी देवाक महिमा दिवंक ना. काल अनेका भावाचे म्हाका फोन केदाळ येता, तो आज बोशार इतरेक आयला, तुमच्या मध्ये बसला, फादर तुम्ही कंत करी नाकात. साहेबा म्हाका कंत म्हणली ना साहेबा. ना ना तुम्ही कंत करी नाकात, तुमच्या खातीर हांव मागता. आता तुवें सांगलें देखून हांवें कंत करीचे पडली म्हळ्यार. म्हाका म्हणटा तुम्ही कंत करी नाकात फादर, हांव तुमच्या खातीर मागता. हांवें सांगलें म्हाका कंत ना साहेबा, तूं काल्याक बेताय. ना ना तुम्ही कांय कंत करी नाकात. देखून हांवें सांगलें ताका, तुवें सांगलें देखून आतां कंत करीचे पडली म्हळ्यार. म्हजें समाधान हांव ओगडायना, आनी तुमी कोणी म्हजें समाधान ओगडावंक शकनात. कित्याक फादर जेरी दिता महिमा देवाक. फादर तुम्ही म्हजे विशयान कांय बरें उलयनात. तूं बरो जाल्यार हांवें उलोवची गरज ना, तूं उलयताय न्ही. तुम्ही वाचून सांगूंक ना. तुजी बरी करणी कित्याक वाचून सांगायचे, देवान पळयल्या जाल्यार तुजेर आशिर्वाद पडलो. देखून भावा मैलीनो, देवा मुखार येताना कालतेपणी, देवा मुखार येताना आमी सख्खड भाव भयणी. प्रायवंताक आमी तिके हात दिता, तांकां उखलता, तांकां तिके कोणी तरणाटे बसल्या तांकां उठोवन बसता, कित्याक ते कुडींत दसकत म्हणून. इल्लो आमी तांकां मोग चड दाखयता म्हळ्यार मान कर.
पण देवा दिवसो मान तांकां न्ही भियेनाकात. देखून भावा भयणीनो देवा मुखार येताना तुवें आनी हांवें देवाक महिमा दिवन ताची वडवीक घावन ताची स्तुती करून ताका वाखाणून ताका नांव वाडून आमी येवंक जाय. देखूनच देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार मोइजा आयिल्ल्या वेळार देवान कितें म्हळें? एक्झोडस म्हणजे निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 ओळ 5 तावन कितें बरयलां आयका. एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्सेस 5 एंड द फॉलोइंग. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी ओळ 5 तावन कितें बरयलां आयका. देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका. मोइजे सिनाय पर्वतार आसा जळच्या बोल्यातावन देव ताका दिश्टी पडटा आनी उलयता. आनी त्या दाळा मोइजे लागीं सरतना देव ताका कितें म्हणटा? हांगा लागीं सरनाका. हांगा लागीं सरानाका. तुज्या पांयांच्यो वाणो काड. पांयांचे मोचे काड. या पांयांच्यो वाणो काड. कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. आमी घरा भितर येताना कित्याक वाणो भायर दवरून येता सांगा? घराक मान करूंक वय मू न्ही सांगा. तुम्ही तुमच्या घरा भितर येताना वाणो कित्याक भायर दवरून येतात? वाणांचे मेळे भितर येवन जो कित्याक तुमचें घर वस्तेचें घर वय मू गोठो न्ही. गोठ्या येताना वाणो काडून येता ते सांगा. खंय भायर येताना वाणो काडून येता ते. तरी देवा मुखार येताना देवाक महिमा दिवंक देवाक मान करूंक आमी येता आसतना मोइजेक देवान कितें म्हळें? लागीं सरानाका. तुज्या पांयांच्यो वाणो काड कित्याक तूं उबो आसा ती सुवात पवित्र. साबार जाण चिंतात देवाक तूं मान करूंक येताना देवाक महिमा दिता. देखून तो आमचे मुस्लीम भाव भयणी ती मागण्यार आसतना बरें कार्पेट घालतात माथ्याक तांचे पांघरान घालतात आनी बड्या भक्तीपणान तांचो पवित्र पुस्तक हातान घेवन पांयांचेर पडून ते मागणे करतात. म्हाका परच्या ब्रेस्तारा दीस ते पेपर वाचून म्हाका शॉक जालो भाव भयणीन. म्हजे कडेन आसा तें पेपर हांवें काडून दवरलां. जर्मनींत पयले मिशनरी हांगा येताले आनी देवास्पण कितें देवाची भक्त कितें म्हणून आमकां सांगून देवाची जेजूची वळख करता दिताले न्ही. आज त्या जर्मनींत 40 चड इगर्ज्यो थंय व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्ज्यो खाली पडून त्यो तांणी मुस्लीम भावांक इकल्यात. आनी थंयसर मागणें जावच्या बदलाक त्या भाव भयणीचे ते तांच्या धर्माचें मागणें जाता. आणि नावार्धीक जर्मनीतली नावार्धीक इगर्ज पीटर अँड पॉल 2011 इसवेत हांव ते कोणी येना आनी देखून ती इकल्याक आज त्याच जाग्यार आमच्या मुस्लीम भाव भयणींनी ती इगर्ज घेवन ती मस्जिद करून दिसाक 1200 भाव मात्र थंयसर नमाज करतात. काय तुम्ही करोडांनी असले पळय कश्टांनी गळुल्ले दी आनी व्हडले व्हडले काट्टोना बांदूंक सुरू करा. थंय मागीर मुसमात गुंतले जळाऱ्यो मात्र बसतल्यो. देखून म्हाका देवान ह्याच गांवांत दवरला. व्हडले व्हडले काट्टोना बांदूंक न्ही ताजे राज बांदूंक. नाजाल्यार एक दीस अशें जातलें हांगाच्यो पुरो बंद पडटल्यो. हांगा तावन आमी परगट करचे जेजूची वळख दिवचे. हांगा आसले मागीर कोणी हांगा आसचे नात. खाली काट्टोना मात्र आसतले. देखून भावार्थांत घट जाया देवाक महिमा दिया. हर एका घडी तुमचो भावार्थ काली हप्त्या ये पोटी न्ही. थोड्यांनी काली कायद्या खातीर मिसावेचे आज कायदो हांव वचोंक ना देखून कायदो पाळूंक ना. कायद्या खातीर करनाकात फायद्या खातीर तुमच्या मात्र न्ही ताच्या. देखून भाव भयणीन आज तूं आनी हांव जेजू मुखार येता आसतना जेजू कितें म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत माथेवाचो वांजेल मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 11 आनी ओळ 29 म्हणजे मॅथ्यू 11 वर्स 29 जेजू उलो दिता कितें म्हणून ऐका. म्हजें जू
तुमचे खांद्यार घे येया मुजे सशी येया मुजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागचें शिका मुजे कडचे शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्याकळ जसो पळ्याने गे जेजू सदां काळ देवा मुखार आपल्या बापा मुखार बोळो जावन रावलो खालतो जावन रावलो निमान श्वास पर्यंत ताणें बापाक महिमा दिली बापाक महिमा दिली आणि कितें सगळें जालें ताच्या मुखांत कितें वडवीक ताच्या मुखांत कितें अजापां ताच्या मुखार कितें विस्मितां ताच्या मुखार कितें विचित्रां जालीं त्या सगळ्या अजापांक विचित्रांक ताणें देवाक महिमा दिली देवाक महिमा दिली आमी वाचता लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 to 23 लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 10 आणि वळो 21 तावन 23 पर्यंत लूक चॅप्टर 10 वर्सेस 21 to 23 तेच घडये जेजू पवित्रात्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो त्याच घडये जेजू पवित्रात्म्या थंय संतोषान भरोन म्हणालो बापा बापा सर्ग संसाराच्या धनिया सर्ग आणि संसाराच्या धनिया जाणत्या आनी जाणत्या तावन बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो तुवें ह्यो संगती लिपोवन दवरल्यो देखून ह्यो संगती तुवें ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्यो देखून हांव तुका अर्गां दिता कोणाक अर्गां दिली ताणें जेजून कोणाक अर्गां दिली हर एक अजाप करताना हर एक विस्मित करताना हर एक कापिड्याचे हात दवरताना कोणाक अर्गां दिली कोणाक वाखाणले आणि आज तेच आमी म्हणयारी कितें आमच्या हातांत कितें जालें ओ अर्गां म्हाका होगळाप म्हाका स्तुती म्हाका महिमा म्हाका आनी तुमी दितले चत्त घासताचे म्हाका ताणें बरो केलो देखून मागीर बरें जायनात एपटी बरो जालो मागीर पाटी येना आणे बरो केलो केदाळे ताच्या सांगातच आसता आमी आयज सो दिसपडतग्रास ताणें म्हाका दिलो केदाळे दिसपडतग्रास दिवनूच आसतात आज बरी न्ही ताणें म्हाका दिली सदांय बरी न्ही तुका दिता मागीर ससनाची न्हिदी बरी दिता भिये नाका हर एका घडये परत्यान वाच बाय परत्यान वाच जेजू कितें म्हणटा जेजू पवित्रात्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धनिया बापा सर्ग आनी संसाराच्या धनिया जाणत्या आनी बुद्धवंतां तावन जाणत्या तावन तुवें लिपयलाय बुद्धवंतां तावन तुवें लिपयलाय लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो पूण ल्हानांक धाकट्यांक नेणट्यांक कालत्यांक दुबळ्यांक गरीबांक तुवें उगडापो केल्याय देखून हांव तुका अर्गां दिता पळया न्ही गे भाव भयणी देखून हांव केदाळे आमच्या शुक्राच्या मागण्या वेळार सकाळी कान घेवन अर्गां दिता हांव सर्वेस्परा तुवें केल्ल्या त्या सरोपकारांक वोडा चान भक्तीन मोनान हर्षेता तुजेन आनी सबार शुक्राच्या मागण्या वेळार तांकां खंयचेय पळय कश्टांचे आज पिडा गुण जाल्या त्या दाळ मात अर्गां सदां खावंक दिलां जेवंक दिलां पिवंक दिलां न्हेसोवंक दिलां पांघरूंक दिलां रावंक बिडार दिलां आनी आवय बापाचो मोग दिला भाव भयणीचो आदार दिला आनी शिकाप दिलां जानवाय दिल्या एकदम राखला सांबाळला आनी साहित्या वायटात हांव निवारला कितल्या जीवदाळ्यांत हांव ताणें राखून सांबाळला हें पळय आमच्या मोती घेना डाक्टरान जायना म्हणलें देखून हांगा येवन मागण्यान म्हजी कॅन्सर पिडा गुण जाली देखून मात तुका अर्गां उरलें बरें दिल्लें कांय ना आज इतलो लोक आमचो शेळा लागे भावा भयणीनो हर एका म्हाका उडासाचो एक ल्हानशें 3 वर्सांचें भुरगें कशें मागतालें हांवें खुद्द आयकलें वारें दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां उदक पिवंक दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां न्हेसोवंक पापो दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां सकाळीं म्हाका ब्रेकफास्ट दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां दनपारां म्हाका लंच दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां सांजेर म्हाका डिनर दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां आतां न्हिदोंक वतना बरें कर नांव नितळ जावन बरें कर म्हाका न्हिदोंक बेड्ड दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां ल्हान भुरग्यां हांवें आयकल्लीं उतरां देखून भावा भयणीनो देवाचे उतार आमकां सांगता जेजून हर एका घडये म्हणल्यार बरें बापाक वाखाणलें महिमा दिली
देखून आज तुवें आनी हांवें आमी कितली ताका महिमा दिता हाच्या पयलीं आमी वाचले परतून वाच लूक 2:14 लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 2:14 कितें केदाळ तुका शांती मेळटा, केदाळ तुका समाधान मेळटा, केदाळ तुका धैर्य मेळटा, केदाळ तुका आदार आश्रय मेळटा. हांगासले जायते आसात तुमी. सारकें ऐका लूक चॅप्टर 2:14 लुकाच्या महिमा देवाक अति उन्नती सर्वश्रेष्ठ त्या महोन्नताक. महोन्नत म्हळ्यार उन्नत जाग्यार बसलेल्याक. महोन्नत म्हळ्यार कितें? महाउन्नत, महोन्नत, उन्नत उंच जाग्यार बसून आशिल्ल्या सर पदवेदाराक तुम्ही महिमा दिता ना. शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक. कोण देवाक मानवतात त्या मनशांक संवसारांत शांती. देखून वाटो क्लियर, वाटो साफ सीधा. देवाक महिमा दिया, देवाक महिमा दिया आणि तुमकां कितें मेळटा? शांती. काल एकलो भाव म्हणालो फादर म्हाका मेळूंक काय एकलो भाव काल म्हणालो फादर तुम्ही जाणान गे तो फलाणो मनीस इतल्या जाग्यार कितले हजारांच्या एकऱ्या जाग्यार आज इतले संस्थे बांदून आसा. कित्याक जाणान गी तो त्या मंत्रीक केदाळे एअरपोर्टांत ताच्या कारार व्हरतलो, हाडटलो, पायतलो, तांणी केल्या सर कामाक सोकडा मुखार ताका वयर दवरतलो, पुगरतलो आणि त्या मंत्री मुखांतर सरकार इतलो जागो आज ताका संस्थे बांदूक ताच्या संस्थ्यांक चलोवंक जाय तितलो मेळ्ळा म्हणून. एका मनशाक वयर दवरून एका मनशाक पुगार एका मनशाचे नाव वाखाणून आमी फायदो जोडटा तर हांव ताका लागशिलो, ह्या मंत्रीक हांव लागशिलो, ह्या प्रधानमंत्रीक हांव लागशिलो, ह्या मुख्यमंत्रीक हांव लागशिलो, ह्या डीसीक हांव लागशिलो, ह्या ऑफिसराक हांव लागशिलो. पुऱ्या कामां जातात न्ही तुमची. ताका कोणी लागीं करिना. हांगासर तुमकां हर एकल्या सांजे ताका पयलें लागीं करा. देवाक तुमी लागीं कराल, देवाक तुमी लागीं सरा. जेम्स चॅप्टर 4:8 जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आणि ओळ 8. कितलें तूं आनी हांव आमी देवाक लागीं सरता तितलें देव आमकां लागीं सरता, आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरता. ऐका देवाक तुम्ही लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं सरतलो, तो तुमकां लागीं सरतलो. ऐकालें प्रधान वास. देवाक तुम्ही लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं सरतलो. पळयात देखून भाव भयणीनो देवाक तूं आनी हांव आमी लागीं सरतना सादी जावन बोळी जावन खालतीन जावन वडल हांवें तुमकां सांगलें कोण देवा मुखार दिंबी घालता आनी दिंबी घाल्ल्या आपल्या भुरग्या मुखार केन्ना देव उबो आसा, उबो आशिल्ल्या देवा मुखार कोणूच उबो रावंक शकचो ना. When you kneel before God, God stands before you, and if God has stood before you, no one can stand against God. सारकें का खंयचोय आकांत कितें जावं दी तुमी देवा मुखार दिंबी घाला आनी देव तुमच्या मुखार उबो रावलो, खंयचोच दुस्मान खंडीत जावन त्या देवा मुखार उबो रावंक शकचो ना. पूण ताका हांवें तुवें आमी कितें जायचें? देवा मुखार आमी सादी जायचे, देवा मुखार आमी बोळी जायचे, देवा मुखार आमी कालती जायचे. माथ्यावाचो वांजेल अवस्वर 5 आनी ओळ 5 कितें म्हणटा ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verse 5 कितें म्हणटा देवाचें उतर. सादी बोळी कितली भागी, सादी बोळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचें दायज, सगळी पृथ्वीच सगळो संसारच जातलो तांचें दायज. परत्यान वास. सादी बोळी कितली भागी, कोण सादी देवा मुखार, कोण बोळी कालती देवा मुखार, कितली बोरी, पृथ्वी जातली तांचें दायज, पृथ्वी जातलें तांचें दायज. हांवें तुमकां 5 दिसांच्या रेतीरें देवपुटी सांगिल्लें जाल्लें घडीत. हांव सेमिनारींत आसतना हांगा केऱ्यांत 5 वर्सां 8वी तावन PUC करता पर्यंत 5 वर्सां आमच्या सेमिनारींत आसतना सुखान आसतना हर एका बुधवारा आनी हर एका आयतारा 2 जण म्हातारे आब आमच्या सेमिनारीक येतले. 2 जण येतले. एकल्याचें नाव मार्सेलाम पूण ताका आमी आपयतले मच्छा म्हणून.
आणि एकल्याचे नाव मिंगेलाम, मिंगुमाम. मच्छाम आणि मिंगुमाम सुखान असताना आमच्या सेमिनारीक येतले ते बुधवाराचे आणि आयतारचे सुखान येतले दनपरां जेवणाक. कित्याक म्हळ्यार बुधवार आनी आयतारा थंय मास रांदताले सेमिनारीत. तसो आमचो मच्छाम मिंगेलमाम मिंगुमाम सुखान आसतना सेमिनारीक येताले आनी तांकां आमी बरें करून वाडटले, पोट भरून जेवन वयताले. आनी एक दीस वो मच्छा म्हाका कोणी ना आधार, मिंगेला म्हाका कोणी ना, ताच्या घरच्यांनी सांडला. एक सुरे आसात दोगी, खंय गेल्यार कोणी दिल्यार खाताले, खंय तरी वचून बस स्टँडांत खंय म्हणी वचून आड पडटले. तसलो मच्छा आमी एक दीस एका पंदराबाच्या वड्डीच्या कार्यांत माटवान बसला. वड्डीचें कार्य मच्छा बरो पयलेंत येवन बसला. ताका पळयल्याक आमच्या पाद्राबान विचारलें, मच्छा तूं आयलाय, तुका आपयलाय. मच्छा तूं आयलाय, तुका आपयलाय. ताका मच्छा म्हणटा, तांणी आपोवंक ना म्हणून आमी हे नासतना रावचें गी फादर. सादो बोळो खालतो दुबळो गरीब ताका धांवडयता ते सांगा. तुम घेरायला धांवडयतात कित्याक म्हळ्यार तुमी व्हडली मानतानाच्या कुटुंबांतली आनी सैतानाच्या कुटुंबांतली. दुबळे धाकटे सांगात मेळटा कोणी धांवडयता ते. म्हजो तो धाकटो भाव आनी ताची बायल तांकां काजाराक आपोवणें आसलें दुबळ्यांच्या काजार. आनी त्याच दिसा त्या हॉलांत ल्हान हॉलांनी एकाच बिल्डिंगांत 3 हॉलां आसात, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर. हांकां गुत्तू ना ग्राउंड फ्लोरार काजाराची पार्टी जाली म्हूण गेले, भितर गेले, बसले. बसताना ताडली केक आनी पियोंक केक केली, पियेले. मागीर थंय स्टेजीर पळयतना ही वकाल आमची न्ही, ही दुसऱ्यांची. उठोवन गेले फर्स्ट फ्लोराक, थंय काजाराची पार्टी. ती तांची पार्टी म्हणून थंय वचून बसले. परतून बसल्या पडा तांकां केक दिली, पियोंक दिले. ते खावन केक खावन पियेतना वेदीचेर पळयतना कालें ही वकाल न्हू दुसरी, आमची न्ही. तशें म्हणटा कोणें सांगलें वयल्या दुसऱ्या माळयेर आनी एक पार्टी आसा, वसा थंय वसा म्हणटा ना. थंय गेली आनी थंय बसून केक आनी तण पियोन खाताना तांकां कळ्ळें हाच्या पयलीं 2 कडेन गेल्ली ही हांची सैरी. पूण कोणें तांकां कोणाची पार्ट तुमी व्हंकलेची गी त्या न्हवऱ्याची गी म्हूण विचारले. हे तुमकां पास दिलाय थोड्यांक कार्डां दाखयल्या मात भितर वचून सोडटा न्ही गी. सादे भोळे खालते असल्यार कोणी काय करना. पृथ्वी तांचे दायज म्हळ्यार त्या भाशेन तांकां अहंकार ना, गर्व ना, तांचे तें काय हांव म्हजें म्हाका म्हणल्याचें ताप ना. आमच्या हरिद्र मंदिरांत एकलो आब येतालो, ताका बिरमो सोलोवंक जायना, ताजे पांय अशे जावन दूख जावन दंपरां दूख जावन आठ्ठे पांय घालून चलता तो. हरी एक दीस येतालो, हांवें आयिल्ल्या वेळार सांगचें कन्नडांत वचून मागीर दनपरां जेवन वचून सदांय जेवन धाडटलो. हे दीस मेळ्ळो म्हाका, सोदून आयलो, फादर खंय आसात तुमी? हांवें जालें ना हांव आसा हांगा, ये तूं. तशें आयलो ते ट्रिनिटी घराक. दुबळो तो अणभवार्थी, पूण जेजूचेर वर्तो मोग. आनी लोकां सांगता तो येतलो, तोय जेवतलो, तोय वेतलो, कोणी ताका कांय म्हणना. कित्याक हांवें थंय आसल्या सगळ्यांक सांगलें दुबळो तो, ताका आयिल्ल्याक तुमी कांय दिनासतना फाटीन धाडी नाकात. तेंत आजकाल लुटुल्ले आयल्यार लुटचे आयल्यार तुमकां कळटा. येता थंय एक नीप दिवन हाजे पयलीं तुमकां सांगला न्ही गे, आवय मेल्या मोर्न करून पयशे नात म्हणून म्हजे कडचे व्हेल्ले आसात. आवय दुसऱ्याच्या बाजारांत पळयल्ली आसा हांवें. आनी कितें गाडी गेल्या, पंक्चर जाल्या, या डॅश कालें जावन एक्सिडेंट जावन 4000 खर्च आसा. पोलीस सोडिनात, तांकां दिवन तुमकां सांजेर हाडून दिता म्हणून 4000 व्हरून गेल्ले आसात. तसले साबार आसात, ते पुराय व्हडले सूट घालून आयिल्ले, बूट घालून आयिल्ले. पूण सादे लोक कितें करतात? खावंक नाळे, जेवंक ना, कले इल्ले खावंक दिया म्हणटात. देखून भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा कोण सादी, कोण खालती, कोण बोळी देवा मुखार ती देवाक मोगाची. देखून देवा मुखार तूं आनी हांव आमी येताना आमचे काले आमचे जानवायकान घेवन येवचे नाका. हांव MBA देखून हांव सूट बूट घालून देवा तुजे मुखार आयला इंग्लीश उलोवंक ना. हांव PhD केल्या देखून हांव व्हडलो दोतोर आनी कितें केलें पोरां सांगलें न्ही गी, त्या भावाक इस्रायलाच्या भावाक नव्या घराक PhD केल्ले का 15 नांवां दिलीं, 5 नांवां दिलीं. तांणी पयलें नांव तूं घराक दिलें एलोहीम म्हणून.
आणि घराक नाव दिल्या उपरांत त्या दिसता ताका पुराय पिडा तकली पडापड तकली गोळ आणि सर्ताची पिडा आणि वो म्हाका फोन कर सांगता अशें म्हणून तशें म्हणून घर बांदून घराक वकाल जाल्ल्या उपरांत म्हाका पिडा कित्याक हांवें सारलें न्ही घराक तें नांव दिलां खंयचें नांव एलोहीम एलोहीम म्हणल्याचें नांव कितें अर्थ कितें तें देवाचें नांव घराक दिल्यार तुजें घर बरकाद जाता सांगा देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका वय मू ते हांगा सांगल्या उपरांत ती साक सांगता हेजी कोणाचे आयकल्या उपरांत संजय आनी एका भावाचे म्हाका फोन फादर ते रीती एका एका भावान म्हाका सांगलां आमच्या घरात दवरलें तें नांव हांवें काडीचें खंय कित्याक म्हळें हांवें कसलें नांव दवरलें गुड शपर्ड बरो गवळी कोण तुजो बरो गवळी गी म्हळें हांवें बरो गवळी म्हणलें नांव कोणाक दिलां बरो गवळी सरस्पर म्हजो गवळी वय मू जेजू बरो गवळी वय मू जेजूक दिवचे जेजूक मान दिवचें नांव जेजूक महिमा दिवचें नांव तुवें काण कोणाक दिलां ह्या भावान हांगा इल्ल्या उतार आयकून सांगलें ते एक नांव काड सायबा बरो गवळी जेजूक म्हूण स्विकार कर घराक बरो गवळी म्हूण नांव दिना काड तुजी पिडागी कणकी बेजार पुराय पयस वता म्हणाले आनी कितें म्हणचे तुमकां हें नांव दवरूंक दिलें कोणें गुत्ता तांच्याच विकारान कोणें PhD केल्या डॉक्टरेट केल्या ताणें देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचें नांव व्यर्थ आनी जेन्ना सांगलें तें नांव काड त्या नांवार दुसऱ्यांचें नांव देवाक मेहमान दिवचें नांव घाल तक्षण ताच्या बायलेक सांगून तांणी नांव काडलें आनी सांजेर म्हाका मेसेज आयली हांवें वचून सांगलें तुमकां फादर म्हजी तकली पडापड गेल्या म्हजी तकली गोळ गेल्या म्हजें कितें पेंकटा दुकानी कहली दूख आसलें म्हाका काम करूंक नाका जाल्लें आतां एकदम सुटसुटीत जालां त्या भावाची मेसेज म्हाका सांजेर आयल्या देवाक महिमा दिया आज कितल्या जाणांनी देवाक महिमा दिवच्या बदलाक आमी पेपरांनी वाचता त्या सांतान म्हाका बरें केल्लें खंयचो सांत कोणाक बरो करिना त्या सांतान तुजे खातीर मजत मागल्या जावं पुरो मोरयेन म्हाका बरें केलें मोरी बरी करिना मोरयेन कांय तुजे खातीर कृपा मागल्या कोणा मोरी आशेता कितें आशेता तुवें कोणाची वडवी गायचे कोणा स्तुती करीचे ऐका लुकास एवांजेल अवस्वरी 1 वळ 40 आनी 57 मोरी कितें म्हणटा ऐका तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हजो जीव कोणाची वडवी घाता मोरयेन कोणाची वडवी गायली सरस्पराची मोरयेन कोणाची वडवी गायली सरस्पर म्हजो जीव सरस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोष उडता म्हजो आत्मो देवा थंय म्हज्या तारका थंय म्हज्या सोडवणदारा थंय संतोषान उडटा तितून मोरयेन कोणा वाक आणलें आज संवसारांतलो लोक राखण आसा म्हाका मान कर म्हाका सन्मान कर म्हाका सलाम कर म्हाका जेवणाक आपय म्हाका उंच बसकेर बसय म्हाका जेलो घाल आमच्या राजाकेन पळयना आमी व्हडले हस्तीक सयत वोवन हाडूंक जायना तसले जेले 7-8 जण वोवन हाडटात पयले तांच्या खांद्यार घालतात म्हळ्यार नान सकला पडटा मागीर तांच्या खांद्या वयलो काण कोणाक घालूंक तांच्या गळ्याक घालतात पयले ताच्या गळ्याक घालच्या पयले हांच्या गळ्याक घालून जाला आनी तुम्ही हे पळय पळयना न्ही पळयल्यार तुमकां समजना कित्याक तुमी दत्त कास्ताचे मान म्हाका चंबू दिवंक ना गुड्या वचोंक न्ही मान आसो चंबू म्हाका पानपड उदक दिवंक ना तुका जाय जाल्यार वेळार ते अंगडी वचून जाय जाल्यार बरी खाताय तोंडान घालताय ते जाल्यार तुका मान नाका हांगा म्हाका पानपड उदक दिवंक ना आनी थोड्यांक ग्लासांत ओतून दिवंक ना देखून ताका मान मेळोना घरातून तू ओतून पियेताय आज मनीस कितलो पळया भाव भयणीनो आज देवाक दिवचो स्थान मान आमी आपणायता आमकांच आमी जोडूंक पळयता देखून देवाचो आदार ना आमकां कित्याक आमकां येना देखून भाव भयणीनो आज तरी सारकें समजून घेया देवा मुखार उरले आमी भाव भयणी सकळ देवाच्या दैवी कुटुंबाचे सांदे देखून आमी वाचता देवा मुखार हांवें आनी तुवें आमी कितलें खाल जावचें म्हळ्यार ताजेर संपूर्ण तरा पत्तेनी दवरून भरोसो दवरून जिवचें मॅथ्यूच्या वंजलांत मॅथ्यू चॅप्टर 6 आनी वळ 25 ऐका मुखार ऐका मॅथ्यू 6 verse 25 ऑनवर्ड्स
देवाचे उतार सांगता देवाक सत मानतले आनी देवाक महिमा दितले न्ही खंयच्याय की भिवची गरज ना. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोरचें, कांयच पिकीर नाका. कित्याक देव सगळें पळयता. ऐका, देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें गावचें, तुमच्या जिवाक तुमी कितें खावचें आनी कितें जेवचें, तुमच्या कुडीक तुमी कितें जेवचें, तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें, तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें आनी पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. लेखा व्हरतो हुस्को, लेखा व्हरतो हुस्को. दनपारां कितें करचें, सांजेर कितें खावचें, फाल्यां कितें हाडचें, लेखा व्हरतो हुस्को. न्हेसना विशयांत, पांगोरच्या विशयांत, खावच्या विशयांत, पियोवच्या विशयांत लेखा व्हरतो हुस्को. लेखा व्हरतो हुस्को नाका म्हणटा. कित्याक मुखार एक खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेशना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया न्ही गे, देव तुका सांगता तुवें खावच्या काना प्रास तुजी कूड व्हरती, कूड सांबाळ. हांवें सांगलें ओडोल सुरवेरस ती बहीण म्हाका सांगता काजार जावन 15 वर्सां जालीं, आतां म्हाका काम करूंक जायना. कित्याक करूंक जायना, घर कामय करूंक जायना गे, भुरग्यां पळोवंक जायना गे, जायना फादर. कित्याक हांव एकदम मोठी आसा खंय. काल सांगलें उरता त्या भयणीन. गो सोडून गेला म्हणटाय, व्हरून गेला म्हणटा, आसलें पुराय लुटून गेला म्हणटाय, पुता कधी येता कशें जियेताय. मागीर म्हणटा तुमी मागणें कर, म्हजो गो खंय आसा म्हण सांगा फादर, ताका वचून हांव पाटी आपोवन हाडटा खंय. हांवें सांगलें तो पाटी येतलो म्हळ्यार. केदाळा वेचीक पुता बरी दुकरां सांगता कथा ना म्हळ्यार. तुमकां सांगतना आसोंक येता, हांव कितें सांगता तें धैर्यान सांगता. तुजो गो पाटी येतलो. आसलें तुजे भांगार दुडू काडून गेला न्ही, अंकारान गेला न्ही, येतलो. केदाळा दुकरां सांगता कावून आसतना म्हळ्यार आयकोंक ना वेचीक पुताची ओपार म्हळ्यार तें गुंतूना ताका. देखून भावां भयणीनो, आमी पयलेच सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार मुखार वास पळया अंतराळाची सुकणी. अंतराळाची सुकणी ती उपाशी आसात गी. केदाळ उपाशी आसात गी. खंयचे सुकणे देवार असले खंयची रस न उपाशी असले पळयल्यात गे तुमी. उपाशी मेल्ली पळयल्या गी. ती ओंपिनात, ती लुवनात. ती सुकणी, त्यो जीवदाळ्यो, त्यो माश्टल्यो, त्यो जनावरां, ती रसना ओंपिनात, ती लुवानात, वा तुप्यांनी पुंजायनात. त्या तुप्यांनी ती पुंजयनात. तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता खंय. ती देवाच्या सारक्याचे सोदपाचे न्ही. देवान तांकां रसना जावं तांकां पोसता वयतर. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. पळया केदाळा कळटा हें. आमी त्या सुकण्या प्रास, आमी त्या मनजाती प्रास, आमी त्या जनावरां प्रास चड वर्ती म्हणून केदाळ कळटा तुका आनी म्हाका. देवाक वळखल्यार मात. देवाक वळखोवच्या बदलाक आमी देव न्ही जाल्ल्यांक वळखता. तुमचे मदें कोण चिंता कर आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक सकत. पळया न्ही भाव भयणी, हाजे पयले हांवें तुमकां सांगिल्लें चिंता कर तुवें आनी हांवें आमचे आवक सडयल्या बरी आसा गी. पोर एक दाखलो दिलो हांवें, एकलो आमचो फॅमिली डॉक्टर म्हणून त्या म्हणजे कुटुंबाच्याक तो म्हणाले तुका कांय भियेना आनी 5 वर्सां आतां 80 जाली 82 5 वर्सां तुका कांय जायनातल्या बरी हांव पळयतां तुज्या भलायकेक. ते जाळ्यावर म्हाका मेळ वखदां दिता हें दिता म्हणून. कशें वय सोमा ती सरतना 5 वर्सां कशीं जालीं, पूण वो वखदां दिल्लोच तो 70 आनी 3 वर्सांच्या प्रायर मेला पोर. दुसऱ्यांच्या आवक सडयता हांव धाकतेर म्हणून दुसऱ्यांक 80 वर्सां या 90 वर्सां दिवनी आपणाक 70 आनी 5 वर्सां पावूं जायना. ते भावा भयणीन तसल्यांचेर आमचो भरोसो न्ही गे. देखून तुजें आनी म्हजें आमचें आवक कोणा तें आसा. कित्याक तुजें जिवीत कोणाच्या हातांत आसा. पळया ती सुकणी ओंपिनात ती लुवानात ती रास करिनात ती तांकां तरी देव पोसता तुका पोसचो ना गाय. कित्याक पोशिना देवा दिवसा मान कान सैताना दिल्यार कसो पोसता तुका. देखून आज देवा दिवसा मान स्थान हो म्हज्या जन्म वया वरवीं एक दाखलो हांव तुमकां दिता.
ओ भाऊ परगावात आनी एका भावा सांगता वावर करनासतना ताच्या इश्टार म्हणलें की आतां तुका बरें काम जालां, बऱ्या कामांत बरो सांबाळ आसा, तुज्या आवय बापायक म्हयन्या धाड म्हणटा. तो म्हणालो खंय म्हज्या आवय बापायनी कांय म्हाका कांय शिकोवंक ना, कश्टांनी हांव तूं शिकलां, आतां हांव तूं काम करून जोडटा, म्हज्या आवय बापायक कित्याक दिजे म्हणालो खंय. तशें म्हणून एक हप्तो जाल्यार दुसऱ्या हप्त्यात खंय भायर गेलो, एक्सिडेंट जावन पांय मोडला, काम करूंक उत्तना आतां. पळया न्ही तुज्या आवयन आनी बापायन तुका जल्म दिला, व्हड केला, तुका कश्टांनी पोसला, इल्लें तरी जोडून तांकां दी म्हणटाना वो म्हणालो म्हज्या आवय बापायन म्हाका शिकोवंक ना, म्हज्या कश्टांनी शिकल्लो, व्हड जाल्लो, आज हांव कश्टांनी गळटां म्हण अंकार दाखयतना दुसऱ्याच हप्त्यांत एक्सिडेंटान पांय मोडून मागीर आस्पत्रेंत काम करूंक जाताय. देखून देवा मुखार आमी कितले कालते जायचे, कितले आमी ल्हान जायचे म्हळ्यार भाव भयणीनो. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता लुकाच्या वांजेलांत, लूक चॅप्टर 1 वर्स 51 and 52. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 50 आनी 1 आनी 50 आनी 2 कितें म्हणटा ऐका. देव कितें करता पळया, कालत्यांक कितलें उंच मारता पण गरव्यांक कशें दुस्पटायता. ऐका. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला, देव आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयला, आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्या, आनी वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगिल्ली काणी न्ही ती, निजाकी एका भावान म्हाका सांगलें. एक दीस राय नावार्देक राय, हंकारी राय, गरवी राय एका गवळ्याक, गवळी म्हळ्यार एका गवळी बापाय विचारता खंय, हांव राय जावन म्हज्या परजेचेर अधिकार चलोवन आसतना, तूं गवळी बाप जावन तुज्या परजेचेर अधिकार चलोवन आसतना देव कितें करता म्हळ्यार सवाल घालता. हांव राय जावन म्हजी राजवटकी म्हज्या परजेचेर पदवी अधिकार चलोवन आसतना, आनी तूं गवळीक बाप जावन तुज्या शेळ्यांचेर तुजी पदवी अधिकार चलोवन आसतना देव कितें करता म्हळ्यार सवाल घालता. कोण? राय गवळी बापाक. तेन्ना गवळी बाप चिंतूंक पडटा, वय तूं राय जावन पदवी चलयतना, हांव गवळी बाप जावन पदवी चलयतना देव कितें करता. वो चिंतूंक लागता, चिंतून रायाक हांवें जाप दिवंक आसा म्हणून चिंतून आसतना अशें वरेविंगड एकांत जाग्यार वचून चिंतून आसतना ताका एकलो ल्हानसो भुरगो, गोरवां सोडून भुरगो दिसता. त्या भुरग्याक हाका पळोवन वो कितें कंतीन आसा, कितें चिंतून आसा म्हणून विचारतना भुरग्यान विचारलें खंय गवळी बापान, कितें बारीक कंतीश आसात, कितें चिंतून आसात म्हणटाना गवळी बाप म्हणालो खंय, रायान एक सवाल केला म्हाका, ताची जाप म्हाका कळना, कितें सांगचें म्हणून समजना. म्हणटाना कितें सवाल केला म्हणून धाकटो भुरगो एक गवळी बापाय विचारता. तेन्ना हो गवळी बाप म्हणटा, रायान म्हाका विचारला तो राय जावन आपल्या परजेचेर पदवी चलोवन आसतना आनी हांव गवळीक बाप जावन म्हज्या शेळ्यांचेर पदवी चलोवन आसतना देव कितें करता म्हळ्यार सवाल विचारला. ताची जाप कितें म्हाका कळना म्हणटाना भुरगो म्हणालो ती जाप हांव दिता म्हणालो. पळय तरी सांग म्हाका, हांव वचून रायाक सांगता म्हणटाना भुरगो म्हणालो तुका सांगना, रायाकच सांगता, म्हाका रायाचो शापोन व्हर म्हणालो. वाट नासतना हो गवळी बाप त्या भुरग्याक रायाचो शापोन व्हरताना आनी रायाक म्हणटाले तुज्या सवालाक जाप म्हजे कडेन आसा म्हणटा. राय म्हणटा तरी सांग हांव राय जावन म्हज्या परजेचेर अधिकार चलयतना वो गवळी बाप ताज्या शेळ्यांचेर अधिकार चलोवन आसतना देव कितें करता सांग म्हणटाना भुरगो म्हणालो सांगाचें जाल्यार तुवें आयकपाचें वय मो, सांगचें कोणें गुरून, आयकोवचें कोणें शिश्यान वय मो, वय न्ही सांगचें मेस्त्रीन, आयकोवचें शिसांनी वय मो. तरी मेस्त्रीचो जागो हांव घेता, तूं शिसाचो जागो घे, तूं हांगा सकला बस, हांव वयर वचून तुका जाप दिता म्हणालो. रायाक दुसरी वाट ना. देखून जायत रे बाबा, ये रे बाबा, तूं हांगा उबें रावन हांगा तावन म्हाका जाप दिवन सकला वचून बसता म्हणून सकला वचून बसलो. आनी वो भुरगो वयर आयलो, गद्दीचेर बसून म्हणालो, राया तुवें सवाल केले न्ही गे, राय जावन परजेचेर अधिकार चलोवन आसतना या वो गवळी बाप शेळ्यांचेर अधिकार चलोवन आसतना देव कितें करता म्हणून तुवें विचारलें न्ही गे. त्या सवालाची जाप ही, देव कितें करता म्हळ्यार हिंस करता. तुज्या तसल्या हंकार्याक धरणीक बसयता, म्हज्या तसल्या ल्हानांक कालत्याक वयर सिंहासनाचेर बसयता म्हणालो खंय. भाव भयणीनो तुमकां ही काणी जावंक पुरो. तेंच देवाचें उतार सांगता, आयक परतन आयक वास.
पदवेदारांक ऊंस आसनातावन ताणें सकला गेल्यान पदवेदारांक ऊंस आसनार तावन ताणें सकला गेल्यांत आनी किरकोळ्यांक ऊंस उबारल्यांत आनी ल्हानांक किरकोळ्यांक दुबळ्या धाकट्यांक ऊंस उबारल्यांत. देखून जेन्ना तुवें देवा मुखार कालतो जाताय, तुवें देवा मुखार ल्हान भुरगो जाताय, देवा मुखार तूं सादो बोळो जाताय, तुकाय देव ऊंस उबारता. देखून आमी म्हणटा न्ही कितें मागणे, जेजू बोळ्या आनी कळत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें कित्याक जेजू कालतो आनी बोळो. आमी वाचता माथेवाचो वांजेल 28 आणि 29, मॅथ्यू 11 वर्स 28 and 29. जेजू म्हणटा न्ही सगळ्यांक आपोवन म्हणटा, पळया तुवें आनी आमी वर्ते जायचे जाल्यार पयल्यान देवा मुखार आमी कालते जायचे. ऐका मॅथ्यू 11 वर्स 28, 29. येया म्हजे सरशी, येया देवा सरशी येताना कालते जावन येया. सोमेस्त तुम्ही कष्ट केल्यानो, तुम्ही समेस्त कष्ट केल्यानो, कंती बेजारांत आशिल्ल्यानो, पिडेस्तानो, सोलवल्ल्यानो, दनीक शेवटल्ल्यानो, रिणांत बुडुल्ल्यानो, सैतानाच्या ह्या दुस्मानाच्या ह्या पथकांत पडलेल्यानो आनी खंयच्या काळोखांत सांपडलेल्यानो येया. आनी वजन वयतल्यानो येया, वजन वळतल्यानो येया. आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. पळया न्ही जेजू मुखार कालते जावन आयल्यार तूं आनी हांव सोम्या तुज्या बागार कोणूच ना, तुजे विने कांयच करूंक सकना म्हणून ताज्या मुखार आयल्यार जेजू कितें म्हणटा, हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जून तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका. पळया न्ही म्हजें लागचें शिका. देखून कितें शिकोवंक आसा जेजू लागचें शिका, म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो, हांव बळ्या काळजाचो आनी कालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. देखून परतान उडास करा. भाव भयणीन हांवें सांगिल्लें तें उतार. जेन्ना तूं कालतो जावन देवा मुखार दिंबी घालताय, देव उबे रावन तुज्या मुखार आसा. उबे रावल्ल्या देवा मुखार कोणूच तुजो दुस्मान लागीं सरूंक शकचो ना. देवाच्या हातांत पड, कोणूच तुका लागीं येवन बेश्टोवंक शकचो ना. देवाक लागीं सर, देव तुका लागीं सरता. कोणूच तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक आसूंक शकचो ना. भावा भयणीनो, संवसारांत काळोख तुकाय आसा म्हाकाय आसा, पूण म्हजे मुखार येताना म्हजे थंय आसलो, म्हज्या भोंवारी आसलो उजवाड, तो कितें करता, काळोखाक दुस्पाटायता. कशें तुमच्या हातांत वात आसा, पेटलेली वात आसा, काळोखान तुमी चलतना तो उजवाड कितें करता, तुमच्या मुखार आसलो काळोख धांवडेता. वय मो थोड्या हप्त्यां पयलीं एकली बहीण म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर घरा मुखारच आसा फादर, बागलारूच आयला फादर. हांवें कोण आयला, सोयरोगी म्हळें. ना फादर. आनी कितें, कासो धर म्हळें. हांवें ना आपडिना. अरे धर हाड हांगा हांव टांकीन घालून पोसता म्हळें. ना व्हडलो आसा जाल्यार बरो करून मास्कन खाता म्हळें. कासवाक बी येयल्याय. आनी एकली म्हणजे जशी आयिल्ली, नांव काडूंक बी येता सोरोप म्हणून. फादर तो येवन दोसता. कोण तो कोण. देवाचे उतार सांगता. भावा भयणीनो, देवाक कालतीन जाल्ल्यानी, देवाक स्थानमान पयलो मान देवन महिमान दिल्ल्यानी, खंयच्याच रचनेक, खंयच्याच जानवराक, खंयच्याच जीवदाळ्याक, खंयच्याच देवान रचलेल्या मनशाक ल्हान आसलेल्या वस्तूंक भियोवचे. तशें म्हणटा. आनी एकली बहीण आयली म्हाका पळय म्हणटा, ती म्हाका मेळूंक आयल्या. फादर हांव देवाचे उतार बिगजेचेर आयकोनूच आसा फादर, आनी 7:30 सुरू जाल्लें, 8 वरां आयकता पर्यंत म्हज्या फाटल्यान आसल्यान पळयलां फादर, म्हाका सांगू ना फादर. हांव देवाचे उतार आयकोनूच आसा 7:30 तावन 8 वरां पर्यंत जाल्लेंच. म्हाका फाटल्यान आसलो तो भाव म्हणटा, अम्मा ನಿಮ್ಮ ಕಾಲಿನ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಅದು ಇದೆ म्हणून सकला पडतना पांया पांयाच्या कुशींत बसला काही काले आग घेऊ. अर्दो घंटो ती देवाचे उतार आयकोन आसा आनी तिच्या पांया मुळांत आग्य आसलो तिका खबर ना, पण फाटल्यान असल्या खबर आसा. पूण ही देवाचे उतार आयकोंत आसा देखून सांगूंक नाका. जाल्ल्या तक्षण अम्मा ನಿಮ್ಮ ಕಾಲಿನ ಹತ್ತಿರ ಅದು ಇದೆ.
ती उठल्या उपरांत एक त्यात मनशाने एक बैताड काढला मान उडयलो. हांव कितें सांगूंक सांग आशेता मनशाक देवाचेर अधिकार ना, पूण हांव आनी तूं आमी देवाक महिमा दिता आसतना पदवी देवाची, अधिकार देवाचो, राजवटकी देवाची म्हणून हांव आनी तूं आमी वळखून घेताना कोण तुका राखता, कोण तुका सांबाळटा? आदल्या हप्त्यान हांवें तुका दिल्या ती शिकोवन भियेनाका. आदल्या शनिवारा दिल्ली ती शिकोवन नाजाल्यार आसा थंय भियेनाका म्हणली. VCD DVD कांयच म्हणलें भंय आसचें ना, भियेनाकात. ह्या ही शिकोवणी तें आसा देवाची वडवीक, गॉड्स ग्लोरी. सगळें पयस वता भावा म्हणे, सगळें पयस वता. देखून आमी वाचता जेजूक आयकोंक सगळो लोक येता, धांवून येता आनी व्हडल्या दोंगरार तो बसून आसतना ताच्या बोवारी बसून आसा. बसून ऐका माथेवाचो वांजेल आवसवर 5 आणि ओळ 1. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 1. माथेवाच्या वांजेलांत आवसवर 5 ओळ 1. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता, ताचे शीस ताचेर शिंयायले. तवळ ताचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक पळया दोंगरार जेजू बसून आसा, बोवारी शीस गुड्यार बसून आसात. देखून देवाचे उतार खंय मेळटा ते दवले ताच्या फाटल्यान. आदल्या हप्त्यान मिसा वेळार हांवें तुमकां सांगलें जेजू आनी ताचे शीस पावच्या पयल्यान तो शीस पांय वाटेन दवल्यात. आनी हांगा तुमकां हांवें सांगिल्लें हांगा आमी पुराय तयार करन सगळें पुराय म्हणटात न्ही की गोट्यांत तण घालन, भात्यान घालन, ताळणें घालन, मागीर आपयता हांव गोरवांक येया म्हणून मॅ मॅ म्हणून. जेजूच्या काळात तशें न्ही. जिविताचें खाण, पासवो सरव, नितळ उदक, अत्म्या गटाई मेळटा म्हणून धांवतलो लोक, सोदून धांवतलो जेजूच्या पांयां तळा. आतां आसा सुमार जाण कोणाक तें पावस जाला, कोणाक तें कळला. देवाचें उतार सकाळीं सुखान आसतना आयकतात, सांजेरी सुखान आसतना आयकतात. 3 दिसां पयलीं एकली बहीण म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर नांव विचारिनाकात, फाटल्या 3 वर्सां हांव कळनासतना तुमी दिवचे देवाचें उतार हांव टीव्हीचेर पळोवन आसा. तुमी म्हाका वळखनात पूण हांव तुमकां सदांय दिसा 2 पुटी आयकता, वळखता म्हणाल. आनी नांव कितें बाये तुजें? नांव विचारिनाकात फादर, पूण तुमकां एक दीस हांव चित्तेवन मेळटा म्हणाली. थोड्या नांव सांगून बेंदी सकाळीं तांचें नांव मायकार सांगता कोण ना म्हणून. म्हळ्यार भाव भयणी एक पटी देवाच्या हातांत आमी पडल्यार कशें शीस जेजू गेल्ल्या कडेन गेले, ताच्या बोवारी बसोवन तांणी आयकोंक सुरू केलें. आनी त्याच प्रमाणे हांव जाणा 1990 आनी 5 इसवेंत आमी पयले रेतीर मंदिर तें आंध्रान सुरू केल्ल्या वेळार देवान म्हाका दाखोवन दिल्ल्या प्रमाणे तें हॉल बांदलें, व्हडलें हॉल. वयर 2000 लोकांक बाल्कनीन बसयत, सुमार सगळ्या बाल्कनीन. आनी सकला हे कांयच नात, कांबे आनी कांयच नात. एक 5000 लोकां सकला बसयत, कदेलां घाल न्ही. आनी थंय रेतीर घेवन तो लोक, हांव 5 वर्सां थंय रेतीर दिवन आसलो, कोणूच लोक कदेलां सागी म्हूण सोदिना, कदेलां घालनातले आमी, धरणीर बसतलो. व्हड येवन दित, बिझनेसमॅन येवन दित, लाखपती येवन दीत, खंयचे प्रिन्सिपल येवन दीत, कोणी येवन दीत. देखून एके पटी आमी त्या हॉलांत 5000, 2000, 7000 लोक बसून आयताराचे आयकतलो देवाचें उतार. तशें म्हणटा काल मागण्याक आयिल्लीं तशेंच तांकां हांव सावदी मेळिल्लो, सावदी आसात ती इगर्जेंतल्यारी सगळीं भाव भयणी खंयच्या एका कोणाच्या घरांत व्हडल्या कुडांत सांगाता मेळटा. थंय कदेलां दवरल्या जागो पावना म्हणून कदेलां दवरिना, सकड सकला बसून मागण्यो करतात. आनी ती काल मागण्याक आयिल्लीं ती भयण्यो सावदी आशिल्लीं, सकड कदेलां बसून थंय मागण्यो करता आसतना तांणी वचून धरणीर बसून तो सगळो वेळ तांणी धरणीर बसून मागण्यो केला काल. आनी मागतना ती म्हणाली, सोमिया आमकां तुमी व्हडल्या कुटुंबांत ग्रेस कुटुंबांत तुवें जल्म दिल्लोय, आज आमकां भाव भयणी मदीं आमकां शांती ना, समाधान ना म्हणून धरणीर बसून ती मागताली. व्हडल्या कुटुंबांत जल्माली, ग्रेस कुटुंबांत जल्माली, पूण आज जेजू मुखार धरणीर बसून आमकां शांती दी सोमिया म्हणून ती मागतात. पळया न्ही भाव भयणीन देवाक महिमा दितना आमी कितलें कळत जाता. कोणी पळोवन दी, कोणी आसूं दी, हांव म्हज्या देवाक वाखाणटा, हांव म्हज्या देवाक नांव हाडटा. देखून आतां आमच्या शुक्राच्या त्या मागण्यात चक्कड मागोवंक शिकल्यात, अर्गां दिवंक शिकल्यात, स्तुती करूंक शिकल्यात, उपकार बावडूंक शिकल्यात. वेळ पावना जाल्यार तुमी कोण येवनात, येवन पळया 3 वरां कशीं वेतात म्हणून. 100 वयर लोक थंय कुडसात हर एकली धैर्यान मागतात, देवाची स्तुती करतात, अर्गां दितात, उपकार बावडतात.
तांच्या मात्रेने हेरांच्या गरजा खातीर देवाक उलो मारतात. हे केदारा पावस जाता भाव भयणीनो, देवाक आमी महिमा दिता, देवाची आमी वाक्काणी करता. देखून कीर्तन 140 ओळ 4 आणि 5 कितें म्हणटा ऐका. Psalm 145 verse 4 and 5. संतत संततेक परगडता तुझ्या संतत तुमची संतत मुखल्या संततेक परगडता तुझ्या कृत्यांची वडवे तुझ्या कृत्यांचे वडवेक. आमकां कोणे परगट करूंक ना, देखून आमच्या भुरग्यांक आमी कितें परगट करता. देवाचे उतार म्हणटा संतत संततीक परगट करता तुझ्या कृत्यांची वडवेक. आमी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत पळयता दाविदान वडवीक गायली, वडवीक बरयली कीर्तना रुपार. पण आमी दिवची वडवीक आमच्या भुरग्यांक आमी सांगना, पुता तूं आज शिकताय जाल्यार, पुता आज तूं आज बरो आसा जाल्यार, पुता आज तूं बऱ्या भलायकेंत आसा जाल्यार देवान तुजे आशीर्वाद घाला म्हणून कितले आवय बापाय सांगतात. देखून आमी देवा वाखाणाच्या मातने आमच्या संततेक, मुखल्या संततेक, तुमच्या भुरग्यांक, तांणी तांच्या भुरग्यांक आनी तांच्या नातरांक. आज थोड्या कुटुंबांनी हांव पळयता, हांव जना एक कुटुंब तें मालगोड आसा, ताची भुरगीं आसात, भुरग्यांची भुरगीं आसात. परती हर एका म्हयन्यात दुसऱ्या सोनवारात येतात, एक 20-25 जाणां सांगात येतात. आनी त्या सांगा मेळिल्ल्या वेळार हांवें पळयलें पणजो आसा, आजो आसा, बापूय आसा, पूत आसा न आनी पुताचो पूत, नातू आनी पंतूर, 5 तकल्यो हांगाच सांगात मेळ्ळ्यात. हांसले. ताका पप्पा म्हणटा, ओ तुजो पंतूर न्ही, ओ तुजो पंतूर न्ही, तुज्या नातीचो पूत न्ही. म्हळ्यार वय पळया भाग पळया ताका. त्या प्रायर 9 आनी 2 92 वर्सां ताका. ताच्या पंतुरां सांगात हांगा येवन देवाच्या या आनी तूं स्तुत्यंत ह्या रितीन भाग घेवन ताका अवकाश मेळ्ळा. पंतूर म्हळ्यार तुमी जाणात गी, तुमी खंय पंतुरां पळयल्यात, तुमी काले आंब्या तोरां मात काडून कळा घाल्यात. तांणी तांच्या भुरग्याक दिलें, भुरग्यांनी तांच्या भुरग्याक दिलें, भुरग्यांच्या भुरग्यांनी ताच्या भुरग्यांक दिलें. 5 तकल्यो. देखून देवाचे उतार म्हणटा संतत परगटून दी संततीक देवाची वर्ती महिमा आणि तुझ्या विस्मित कृत्यांची करता वर्णन. तुझ्या विस्मित कृत्यांची करूंक जाय वर्णन. देखून तू म्हज्या सर कंतारांनी पोर एकलो पेत्रेत हांव एकलो भाव म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर 14 कळ्ळ्यो तुगे, तुमची कंतारां कितली बरी आसात, कितली अर्था बरीत आसात, आनी की थोडी करा न्ही फादर म्हणालो. 1 CD करीचे जाल्यार 1 लाख खर्च आसा साहेबा, खंय कोणे करचें आतां. न्ही फादर करा फादर, बरी जातात, आयकूंक की बरी जातात, अर्था बरीत आसात. ती करचे खातीर करून ना, ती अर्थ कितें म्हळ्यार समजून तू केल्यात. हर एक कांतार तुम्ही ऐकताना सूर्य तुका नावाता, चंद्र तुका वर्णिता, पृथ्वी तुका वाकांता, दर्य तुका गाजयता. चिंतून सूर्य नावाडता, चंद्र वर्णिता, पृथ्वी गाजयता, दर्य वाजयता. पळया न्ही हर एका रितीने देवाची महिमा. देखून ताणें म्हळें आमी सोमयाची स्तुती करया, आमी सोमयाची महिमा गावया. कितली सोम्याची महिमा गावंक जातात भावा भयणीनो. खंयच्या रुपार तुमी देवाक महिमा दिवंक शकतात. ल्हान ल्हान कामां करून गे, ल्हान ल्हान सेवा करून गे, ल्हान ल्हान तुमकां जाल्लें बरेंपण. जिजू थंय गेल्यार म्हाका जिजून म्हाका एकली बहीण आता ती हांगा कळना आसतना फाटल्या 3 म्हयन्यात हांगा रितीन घेताली. आतां बॉम्बेतान म्हाका फोन करता आनी म्हणटा फादर सगळें म्हज्या जेजून बरें केलां फादर, म्हजी मेडिकली म्हज्या जेजून बऱ्यान केल्या फादर. परवा आतां सोमारा इंटरव्यू आसा फादर, पूण म्हजो जेजू खंडीत म्हाका इंटरव्यूआंत बरी इंटरव्यू दिवंक खंडीत म्हजो जेजू म्हाका वाट दाखय. हांवें सांगलें तुजो जेजू तुका सांडिना, भियेनाका, येदोळ सांडूंक ना आनी मुखार सनसोना धैर्यान मुखार सर म्हळ्यां. हांव गेला तांच्या घरा गेला, मागण्या गेला, कश्टांनी तिच्या भुरग्यांक तिणें शिकोवंक आसा, व्हड करूंक आसा, तांकां फुडार दिवंक आसा. तांचें म्हणलें कांय ना. हांगा मागण्या कळनासतना येतले फाटल्या सुमार म्हयन्यांत. आतां बऱ्या कामाक बरी विजा देव तिका बेगीच फाव करता. सगळें रेडी आसा. 1-2 हप्त्यांनी ती इस्रायल एजंटा मुखांतर न्ही थंय वावर करनासल्या एका भयणी मुखांतर तें आतां बेगीन पावचें आसा.
देखून भावा बहिणीनो आम्ही थोडे पडी देवाच्या हातात पडनातल्या वेळा आम्ही मनशांच्या हातात पडून तुम्ही जाणात कितल्या जणांक कसले कष्ट मेळ्ळ्यात म्हणून. देखून परतून एक कीर्तन 120 पहिली आणि दुसरी वळ साम 121 वर्स 1 and 2. देखून जितलो तू देवाक मान करताय जितली महिमा देताय तितलो तुका आधार सुखाना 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 वैगिनिक पळ्या कांयच सुखाना. शिकच्या भुरग्यांक सांगितले तुम्ही चड आणि चड देवाक वर्णिया वाखाणा आणि देवाची स्तुती करा देवाचे उतार ऐकूंक येया आणि मागण्याचो वेळ तुम्ही कळनासतना देवाक उलो मारा म्हणून कितल्या जाणां सांगला बऱ्यांतल्या बरें रिझल्ट. 2 हप्त्या पयले परच्या शुक्रार आदल्या शुक्रारा ताच्या पयले 3 महिन्या पयले ती आयिल्ली दोगां भुरग्यांक येवन कितले पटी परीक्षा बरयल्या रे पास जायनात फादर दाड्डी बाड्डी आमच्या मती कांय वचना म्हणाली आपण आड मागण्याक म्हणून कळनासतना 3 महिने शुक्राच्या मागण्याक आयली. 2 हप्त्या पयले शुक्रारा दीस एक कितले 100 लाडू घेवन आयल्यान. हे लाडू कित्याक गी म्हळ्या हांगा मागण्याक घेवन परत्यान परीक्षे बसली फादर ती दोगांय पास जाल्यात फादर देखून लाडू वाडल्यात म्हणाले. कोणे पास केल्या तांकां हांवें काय शुक्रारचे तांकां ट्युशन दिवना बेनाकात कोणे पास केले देखून तो देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. साम 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार. खंय दोळे उबारता खंय दोळे उबारता पर्वताचेर. पर्वताचेर म्हळ्यार खंयच्या पर्वताचेर हिमालय पर्वताचेर की तुमच्या थंय जंत्रागुड्यार की खंयच्या पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर म्हणजे देवाच्या पर्वताचेर देव बसून आसल्या सिंहासनाचेर हुंच पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. देवा थंय दोळे उबारा सकाळी दनपारां सांजे हरी एक घडी आनी कितें जाता सरस्पर तावन येता म्हजो आदार. परत्यान वास पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार. खंय तावन येता म्हजो आदार. सरस्पर तावन येता म्हजो आदार. देवा थंय दोळे तुमचे उबारा देवाक तुमचे हात उबारा देवाक तुमी तुमचे ताळे उबारा. देखून भाव बहिणीनो हात उबारा दोळे उबारा ताळे उबारा तुमकांच तुमी देवा थंय उबारा खंय तावन येता तुमकां आदार खंय तावन येता तुमकां आदार सरस्पर तावन येता आमचो आदार. हय देव तुमचे जावन कितले आपणाक बरेपण मेळटा म्हणून राखोन आसा देखून हांव काली वचून बसून इल्ली गोड तुकोन उठोन उबोन आयल्यार कांय जायना. हांगा आयिल्ले तुमी सगळ्या काळजान म्हणून सकता आमचे वनी चड आम्ही कळनासतना वर्सांगांतल्यान हर एक दीस म्हळ्यार बरी करून आसा पूण हांगा आसले तुमी तुमकां बरेपण जायचे तर आमचे वरनी चड उर्बेन उमेदीन तुम्ही देवाची स्तुती करूंक जाय देवा वाखाणूंक जाय देवा सत मानूंक जाय तुमकांच तुमी देवाक संपूर्ण देवाच्या हातांत घालूंक जाय. देखून ते तुमच्या हातांत आसा. तुम्ही देवा कितलो मान दितात कितली महिमा दितात कितले तुम्ही ताका उंच उबारतात ते तुमच्या हातांत आसा आनी त्या प्रमाणे वळोन येता सर्गे तावन येता जिविताची जर सर्वांक देता जेजू जिविताची जर खंय तावन येता खंय तावन येता तुमकां थोड्यांक भविष्यात दुबय तावन कुवेट तावन कॅनडा तावन ऑस्ट्रेलिया तावन आनी खंय तावन ती येता म्हूण राखून रावल्यात. हांव त्या खावं राखना म्हाका वाळोवन येता हर एक रितीन म्हजी भलायकी जावं दी कुरपा जावं दी जैत जावं दी सकत जावं दी दैर जावं दी बोळ जावं दी हर एक म्हाका वाळोवन येता वयर तावन हर एका रितीन ताणे धाडल्या शिवाय म्हाका मेळना पावना. ती जोडच्या खातीर भाव बहिणीनो हा सगळ्या तुमच्या काळजान मनान सकते आत्म्यान देवाक तुम्ही महिमा दिया देवाची तुम्ही वाखाणी करा. आम्ही वचता कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रांत आवस्वर 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 महिमा देवाक वडवीक देवाक राजवटकी देवाक पदवी ताची अधिकार तासो पळया कितें बरोवन घाला पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो तुका वडवीक उलोवंक जाय सोम्याची वडवीक उलोवंक सोम्याची वडवीक उलोवंक वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक सोम्याची वडवीक उलया सोम्याक नावाडा वाखाणा देखून आतां आमी म्हळें
हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. देवा बापा वाकाण्या ना वाड्या ताका कंतारांनी किर्तानी गायनांनी वाखाणा तुमका वाट कळना, वाट दिसना, किंच वाट ताची स्तुती करनच रावा, ताची वाखाणी करनच रावा, वाट उक्ती जाता. म्हाका जाता, म्हाका जाल्या, तुमकां खंडी जातली, पूण तुमकां तो भावार्थ आसा जे आसा देव आसा ताका असाध्य म्हळ्यार खंयचेच ना. देखून मोरये परी तुवें आमी कालतिमान घालचे लुकाचो वांजल आवस्वर 1:8-6 लूक चॅप्टर 1 and verse 38. मोरयेन कालतिमान घाली देवाच्या उतराक. तुवें आनी हांवें देवाक उडवीक दिवची, देवाक महिमा दिवची म्हळ्यार अशें कशें ऐका. लूक चॅप्टर 1 मोरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं, तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं. देखून भावा भयणीनो, हर एक कडेन देवाचें उतर आयकून आमी देवा आमकां सड एंड सड कालती जावया, देवाक आमी वाखाणया नांव वाडया, महिमा दिवया. आनी पळया, हांवें सांगलां तुमकां ताजे मुखार दिंबेर पडा. देव तुमच्या मुखार उबो जाताना त्या उबो आसल्या देवा मुखार कोण सुद्दाच मान मुखार रावंक शकचो ना. हे मतीन धरा आनी धैर्यादीक जाया. देवाच्या हातांत तुमी जिवीत जगतल्यात. आमेन.